असल आसात से कार्यक्रम सर कपुजीन फ्रादीन नावी तुमका वर्तो स्वागत मागता। ये आमचे आसले आसा तसे एक नवो प्रयोग जायत्या जणांक हाचो उपयोग मेळ्ळा येदळस आणखी मेळोन आसा। आणि ह्या हप्त्यांत आमी परत संगता मेळटा आसतना कोवीड-19 वरवीं जायत्या जणांनी आमी आयकल्ले जावंक रो कोवीड वॉरियर्स म्हूण। आणि हे कोवीड वॉरियर्स संगता आमी जियेत आसतना वैद्यकीय क्षेत्रांत जायत्या जणांनी बरी सेवा दिल्ली जावन आसा। आणि तांची सेवा वर्ते कित्याक म्हळ्यार ह्या बियेच्या वातावरणां सयत आणि ह्या पिढेच्या वातावरण सयत आनी जायत्या जणांनी आपलो जीवत सॅक्रिफीस करून हेरांक बरें करच्याक हेरांची भलायकी सांबाळच्याक जायती देवा उरल्यांत। आणि असे आसता जावंक पुरो डॉक्टर जावंक पुरो आमची नर्सां जावंक पुरो हेर सगळीं हॉस्पिटलांत काम करचीं आमच्या आस्पत्रांनी जायती सेवा ताणें दिता आसतना नर्सिंग नर्सां आणि ताणी लोकां सांगता दिवची ती सेवा पिडेस्तांक ताणें दिवची ती बुजवण आणि तांची सेवा वर्ती जावन आसा। आणि हे आमी पळयत आसतना कोवीड वॉरियर्स निजाकी तेचे वरते देवाचे प्रती रूप आमकां पळोवंक मेळिल्ले जावन आसा। आणि हांवें पयलें सांगिल्ले बरी जायत्या जाणांनी तांचो जिवूत हेरां खातीर सॅक्रिफीस करन त्याग करन जायतें बरेंपण आपणायिल्लें जावन आसा। आणि ह्या खातीर आमी तांकां सॅल्यूट करता आसतना ह्या विशयांत प्रत्येक तरान नर्सां नर्सिंग आणि तांचे वर्ते वृत्ती ह्या विशयांत आमच्या संगता उलोवंक आज आमच्या संगता हजर आसा। आमचीच मोगाची म्हाका भोव लागशिली आणि आमचे ट्रिनिटी सेंट्रल स्कूल आमी पयले ओपन करता आसतना पयली आमच्या पेरंट टिचर्स असोसिएशन PTA असोसिएशनाची उपाध्यक्षीण जावन ती आसली आणि तीच जावन आसा। आता उडपी धन्वंतरी कॉलेज ऑफ नर्सिंग हातूंत 11 वर्सां दोन आपली सेवा दिवन आसा। ताच्या पयली 2-3 कॉलेजीन तिणी सेवा दिल्या पूण ही लांब सेवा आजूनी ती दिवन आसा। आणि ती जावन आसा आमच्यात मोगाची श्रीमती प्रतिभा ब्रॅक्स। प्रतिभा तुका आमचे सर कपुजीन प्रादीच्या नावी सर विक्षकांच्या नावी हांव वर्त स्वागत मारता। थँक्स फादर। प्रतिभाचे वर्ते मुखा म्हण पळयत आसतना संपूर्ण तरान जायते सेवा तिणें दिल्ली आमकां पळोवंक मेळटा। हर एका कामांत निपूण जावन हर एका भुरग्याक ती शिकयत आसतना आज ती एक प्रांशुपाल जावन तें आपल्या भुरग्यांक वाडयता ताणें बऱ्या तरान शिकप चडचे बरी करता। मात्र न्हय त्या कॉलेजींत जायतो वर्तो बोऱ्यापणाचो मनोभाव तिणें रचून हाडला आनी ह्या खातीर तिका वर्त्या तरान ती भुरगीं चड मानतात। कित्याक भुरग्यां सांगता भुरगीं जावन ती आसता। प्रतिभा अशें आसतना तूं भुरग्यां सांगता आसतना नर्सिंग म्हणटा आसतना आमकां एक वृत्ती आणि एक सेवा आणि हे वृत्ती आणि सेवा मधलो व्यत्यास किती म्हणून सांगत की वृत्ती आता नर्सिंग एक प्रोफेशन कसे एक डॉक्टर असतात आणि तसे फिजिओथेरपी असा नर्सिंग एक प्रोफेशन पण आंतू एक वृत्ती एक किती म्हणजे खाली एक काम नाही ते सेवा दिस जाय पडटा। पण सेवा आणि प्रोफेशन म्हणताना एक उडास हर एक लोकांक दोरी जे कितें म्हळ्यार ती एक समाजीक व्यक्ती ती एका घरांत रावन येता। सेवा म्हणटना पाद्रांची आनी सिस्टरांनी जाल्यार तांणी दिवची निस्वार्थ सेवा कुटांब सांडून पूण ही व्यक्ती एक कुटुंबाची व्यक्ती तशें जाल्ल्यान वृत्ती आनी सेवा दोनी तिणें सांगता सांगता वरी जाय। पूण हर एक पटी कितें जाता म्हळ्यार नर्सां म्हणटना इल्लें कीळ मनोभावान पळोवनचें संवय आसता कित्याक म्हळ्यार तांणी सेवा दिजे म्हणून। पूण एका सकाळीं तावन सांज मुसर हर एका पिडेस्तां उट्टो आसता। पूण पिडेस्तांनी कशें पळोवनचें म्हळ्यार आवय बरी आवयच्या स्थानार तिका रावयतात आनी तशें जाल्ल्यान नुस्तें एक्सपेक्टेशन नर्सां तावन नुस्तो एक्सपेक्टेशन
कित्याक म्हळ्यार आवयच्या स्थानार तिका दवरलें म्हणटना आवय थावन आमी मुस्तो एक्सपेक्टेशन करता. तशेंच नर्सा थावन मुस्तो एक्सपेक्टेशन, कित्याक म्हळ्यार ती सगळो वेळ त्या पेशंटा बुट्टो आसता न्हय. तशें जाल्ल्यान एक उडास दवरुचें, आवय सुकोन पडटा, आवयचें सैरण थोडे पटी सुकता, पूण नर्साचेंय सैरण सुकता म्हणून ओपन कान गेल्यार आमकां नर्सांक मुस्तो सुलाभ जाता. पूण एक सवेसो मनोभव आसता. तुमी सुरू म्हळें कोवीड वॉरियर्स म्हणून, सगळ्यांच्या मोतींत आयिल्लें कोण ना, कशीं कोवीड वॉरियर्स जालीं तीं म्हणून. पूण एक पटीन तीं त्या कामाक देंवल्या उपरांत पाटी पळोवची संवय नर्सांक ना. येवन पावचें मुसार कश्ट जावंक पुरो, पूण एक पटी सेवेक देंवलीं जाल्यार, प्रोफेशन वृत्तीन तीं सेवेक देंवलीं जाल्यार मागीर घरचें आनी सगळें विसरोन तीं काम करून मुखार वेतात. मस्तो चॅलेंजींग आसता. वय तें खंडीत जावन प्रतिभा, कित्याक की म्हळ्यार जायते नर्सांचे पळयला, ती एकूण हॉस्पिटल आयिल्ले उपरांत तांचे ते एक्टिवनेस पळयत आसतना, ती सुडसुडाय पळयत आसतना, तांचे कितेंय घरचें आसूं न्ही, तें सगळें विसरोन ह्या पिडेस्तां सांगात ते आसतात. आनी ते आमी केदाळे सांगता, नर्सांची सेवा इतली आमी ते बरो वरत्या तरान श्लाघनी, कित्याक की म्हळ्यार तांणी दिवची ती सेवा बरी तरान दितात. आनी कितलो वेळ आनी म्हूण ती पळयनात, जायते पटी आमी पळयत आसतना त्या पिडेस्तां कडेन इतलो वेळ ती करसितात, तेदा आमी म्हणचे हे खंय जावन आमकां आयले आसले गूण. कितले पटींग नर्सां जेवण दनपारांचें जेवण जेवंक मेळना, उदक पिवंक तांकां पुरसोत आसना, येणे तेणे पळोवन की पुरसोत आसना. पूण आमी हांवें केदाळे म्हणचे हर एक हॉस्पिटलांत आल्ल्या व्यक्तीन एक उडास दवरल्यार, ती एक व्यक्ती म्हणून उडास दवरल्यार, एक्सपेक्टेशन हायी दवरना जाल्यार काम सलिसायन मुखार वर येत. तेडे पटी तुमी पळयला आसा, तुमी एडमीट जाल्ल्या वेळार बेल मरते आसतात तेणे दाक्तर तांचे सांगते आसतात, उरली तांचे सांगते आसात. ती एक मनीस सगळें काम कॉर्डिनेट करता. तर ती कांय कश्ट आसतात ते एक समजून कान गेल्यार आनी पिडेस्तान आनी नर्सान सांगता इल्लें सोड दोड करून काम केल्यार शुअर नर्सिंग प्रोफेशन वन ऑफ द बेस्ट प्रोफेशन म्हणून हांवें म्हणचें. वय जायते जाणांनी सांगिल्लें हांवें आयकलां, नर्सिंग प्रोफेशन वन ऑफ द बेस्ट, कित्याक सेवा आनी वृत्ती सांगता घालना आमी मुखार वेता आसतना ती निस्वार्थ सेवा जाता. वय एके तरान ती निस्वार्थ सेवा. आतां कशें तुवें सांगलें पयलें, फादराब आनी सिस्टरां तांच्या सांगता तुमची वृत्ती सेवा ती आमी मानून घेतली जावन आसा. एक सवाल प्रतिभा, नर्स जावन एका पिडेस्ता कडेन आमी आसतना, पिडेस्त सांगता आसतना कसले शेगून गरजेचे एका नर्साक? पयल्लो शेगून हांवें म्हणचें जाल्यार पेशन्स. हर एक व्यक्तीक आमी आतां हांवें केदाळे आतां आमच्या कॉलेजींत आतां पी यू सी जावन नर्सिंगाक जॉयन जावनचीं भुरगीं येतात, तर तांकां एकच उडास दवरूंक सांगचें हांवें केदाळे. खंयच्याय वृत्तेक जॉयन जावनच्या पयलें तीन संगती तुवें पळयचें, ही वृत्ती म्हाका सूट जाता गी म्हणून, ही वृत्ती म्हाका सूट जाता गी म्हणून पयलें. दुसरें, म्हज्यान ही वृत्ती मुखार व्हरूंक जाता गी म्हणून. आनी तिसरें, एक पटी देंवल्या उपरांत पाटी पळोवंक हांवें नजो. ह्यो तीन संगती उडास दवर मुखार मेट काडीचे. कित्याक म्हळ्यार फस्ट इज पेशन्स, सेकेंड इज ऑनेस्टी, थर्ड इज डेडिकेशन. हे तीन संगती आसल्यार नर्स खंयच्याय रितीन काम करता जाल्यारय थंयसर नर्सिंग प्रोफेशनान सोबीत शाबीत रितीन मुखार वशेत. कित्याक म्हळ्यार आतां हांवें सांगलें नर्स म्हणटा नासपत्रेन काम करचें मात्र म्हणून, पूण हांव नर्सिंग जावन एक प्रिंसिपल पोस्टार आसा, कितलींय टिचरां आसात, लॅक्चरर आसात, कितलींय नर्सां कावन्सिलर जावन आतां इस्कॉलान आमच्या ट्रिनिटी सेंट्रल स्कुलांत तेंय नर्सिंग जावन एक कावन्सिलर जावन काम करते आसा. नर्सीस मुस्तू रितीन काम करते आसात. आतां एब्रॉडांत युरोपांत आनी तीं आमचे ओल्ड एजाची सेवा करते आसात. नर्स म्हणटना काल एक रितीन न्ही सर्व रितींनी काम करीत, पूण मेन काले म्हळ्यार हॉनेस्टी. एक आमी कलेंय काम करता जाल्यार हॉनेस्टली आमी करूंक तयार आसाचें, प्रामाणीकपण आसाचें. डेडिकेशन, हांवें केल्लें काम हांव पोंताक पावयतां बऱ्या रितीन करतां, टू द बेस्ट ऑफ माय एबिलिटी.
ये उडास दौर के लिए जर न हर एक व्यक्ति नर्सिंग जाऊन तिका को दुर्स जे मन गरज ना तशेंच आमच्या प्रोफेशनांत आमकां खंय जाल्यारय खंय सरी वचून पावयत. आतां म्हाका निज्ज जावन एक इस्कॉलाचे प्रिंसिपल जाय जे म्हूण बारी आशा आसली. पूण हांव नर्सिंगाक वेताना ते एका पोस्टाक पावता गे ना गे म्हूण हांवें चिंतूं ना. कित्याक म्हळ्यार आतां आसल्या बरी कॅरियर गायडन्स पयलींच्या काळार नासलें. पूण आतां आमच्या नर्सिंग प्रोफेशनांत तुवें एक जनरल नर्स जावन सुरू जाल्लें जिवन पोस्ट डॉक्टरेट डॉक्टरल सुपर स्पेशलिटी आनी सुमार एरियाज आसात. तुवें नर्स प्रिस्क्रिप्शनिस्ट जावन इंडिपेंडंट काम करयत मस्तू वडावळ जाल्या नर्सिंग प्रोफेशनांत. तशें जाल्यार ती प्रोफेशनूय आसा पूण आमची सेवा अल्टिमेटली सगळ्या रितीन आमी दिवचे एकच सेवा. नर्स फक्त हॉस्पिटलांत मात न्ही गे, आमी प्रिंसिपल जावन काउंसिलर जावन ननंतर तरांनी प्रायस तांचे कोणाची ती सेवा आमी करयात. फक्त हॉस्पिटलांक मात लिमीट ना ती. हरये कडेन ती एक नर्सिंग म्हणटा आसतना आमी एका दाळे म्हणचे आसा नर्सिंग कॅर म्हणचे आसा. आनी ते नर्सिंग कॅर हरये कडेन नर्सां दिवंक शिकयतात. आनी जायते जाणांनी आमी तांची जिणी पळयली जाल्यार आमकांय एक उमेद तसले जिवन ती जियेत आसतना. आनी तर ते सेगून पळय पेशन्स हॉनेस्टी डेडिकेशन एंड कमिटमेंट आनी नर्सांक तें डेडिकेशन आनी कमिटमेंट आसा जायत म्हळें तुवें न्ही गे. तें आसा जाय तें तांकां पळयल्या ती ऑन द व्हील्स केदाळे केदाळे. तूं आस्पत्रेन पळोवन दी कॉलेजीन पळोवन दी सकाळ चलोवन गेल्ली कोणी नात. फास्ट चलते आसतात काम करते आसतात ते पळयताना मस्त जाणांक आशा येता हांवें नर्सिंगाक वसा जे म्हणून आशा येता. जायते जाणांक येता वय वय वय. आनी पयलें तेन्ना तें प्रोफेशन म्हूण आसलें चड जाणांक तेचे चड डिविजन्स तांकां कळीत ना जाल्यार तेचे विंग्स कळीत ना जाल्यार चड जाणां नर्सिंगाक ते वेताले. आनी आतां क्रिस्तांवची सड्ड जावन क्रिस्तांवची मात्र नर्सिंगाक येताले. पूण आतां आमचे नर्सिंगांत खंयसर कितें सगळें एचीव करयेत खंयच्या गांवाक वचूंक जाय तुका. आतां इंजिनियर जाल्यार धाकटर जाल्यार मस्तू वावट काडीचे पडटा. पूण नर्सांक आतां म्हळ्यार आतां हांव एक बी एस सी नर्सिंग जाल्लें स्टुडंट वर्सांनी कंप्लीट करून भायर येताना म्हाका एक युरोपाक वचाचें म्हणून आशा आसा जाल्यार आय एल टी एस घे ओ ई टी बरयलें. आतां यू के यू एस सी जी एफ एन एस बरयली गेली गेली. हय करेक्ट. आमच्या एक इंटरव्यूंत आमी त्या पटी सांगताना हे सगळे परिक्षे विशयान पटी सांगिल्ले आनी त्या दळा ती म्हणटाली जायते स्कोप आसा जायते एम्पल ऑपॉर्च्युनिटीज आसात कितलेय आमी मुखार वसयत म्हूण. पळय ते थोडे पटी इल्ले कश्टांची वृत्ती म्हूण भोगल्या रे तातूंत जायते मुखार वचोंक अविन्यूस आसात न्ही वांटो मस्तो आसा. पूण एक उडास दवरचे खंयचेय आतां कोणी नर्सिंग वृत्ती कान घेताना इन्सून हे मेळटा. कित्याक म्हळ्यार आदीन धांवून एक कालें कोत्ताय नर्सिंग म्हळ्यार एक कालें गे कीळ मट्टाचें काम म्हळ्ळ्यार बरी सगळ्यांचे मोतीन तशें म्हळ्यार तशें तर तें कालें सेवा करची तेंगेले सगळो वेळ पेशंटांक उखलचें पळोवचें तेंत तांच्या मोतीन तें थोड्यांच्या मोतीन कालें कोत्ताय काल इंजेक्शन दिवचें म्हळ्यार नर्स म्हणून. नर्स म्हणजे ना मुस्तो आसा नर्सिंगांत मुस्तो करयेत आमी पेशंटांक मोगी दिवयेत पेशंटांची सेवाय करयेत. फाल्यां सकाळीं आतां थोड्यांक न्ही म्हणचे हें सैरीक पळयता नर्स आसल्यार बरें म्हूण म्हणचे नर्स आसल्यार बरें म्हणचे. कित्याक म्हळ्यार खंयच्या गांवाक आपोवन व्हेल्यार रे ताकाय काम सोदून काडयात तें कामाक लागयचें म्हूण ना कळ्ळें कस ना. पूण हांवें म्हणचे कोणीय ह्या नर्सिंग वृत्तेक जॉयन जातात जाल्यार तांणी केदाळे चिंताचे इनिशियल स्ट्रगल्स उपरांत मजा जिवीत ब्युटिफूल लायफ. तें केदाळे आमी म्हणटा स्टडी वेरी हार्ड फॉर 4 इयर्स देन अनदर 40 इयर्स यू कॅन एन्जॉय युअर लायफ म्हणल्यार. पूण इनिशियल ते पास आउट जाल्या उपरांत ती इनिशियल एक एक्सपिरियन्स मेळचे म्हणजे कित्याक म्हळ्यार हांगा हँड्स ऑन स्किल्स वय आमी कितलें आमी चड काम करता. आतां कार्पेंटराक तर नव्या कार्पेंटराक कोण काम दिवंक तयार आसता तयार आसनात. पूण हेळिल्ल्या कार्पेंटराक सगळें काम दिवंक तयार आसतात. तशेंच नव्या नर्सांक कान घेवंक दिल्ले पाटी मुखार करतात. पूण उपरांत वर्सां जाता जाताना आमी हेळिल्ल्या प्रमाणे आमकां चड आनी चड मेटां वयर सडयेत
आनी आमकां खंयसो पोस्ट जाय जाल्यार आमकां एचीव करयात. आनी नर्सिंगांत एक पटी रिकल्या उपरांत तुमी आयकुना कोणा आतां इंजिनियरींग मेडिकल स्टुडंट तेणें सुसायड केल्लें आनी आयकतात पूण नर्सिंगांत कोणी सुसायड करना. कित्याक म्हळ्यार डे वन तावन वी स्ट्रगल फॉर अचीवमेंट. लायफ गिवींग म्हणटात. येस नॉट लायफ टेकींग अवे बट लायफ गिवींग. आनी तुवें आनी एक सांगलें नर्सिंग कॅरांत मोग आमी जायतो दिवयात खंडी जावन. कित्याक म्हळ्यार जायते हॉस्पिटलान हांवें पळयलां आनी तांचे कडेन उलयताना म्हणटात बरी नर्सां आसली वेगळी कोण जाली पळय बरी नर्सां आसली वेगळी कोण जाली. देखून आमी आतांच्या काळार स्टुडंटांक सांगचें पुट अप अ स्मायलींग फेस म्हणजे व्हेरी गूड. आमी हर एक पटी म्हणजे पुट अप अ स्मायलींग फेस. कित्याक म्हळ्यार तांकां एक आमी लवालावी केन म्हणटात तांतू आमी एक पटी तांच्या मुखार रावताना खुशी जाता. आनी आमी एक सांगचें थोडे पटी आमचे पेशंट्स आमचे कडेन एक दुसरे रितीन वर्तन दाखयतात. कित्याक म्हळ्यार तांचें टेंशन आसता. देखून हांवें केदा जाल्यार आमच्या स्टुडंटांक म्हणचें तांचें वर्तन पळयनाकात त्या वर्तनाक कारण कालें म्हूण पळया. एक तें दुसरें वर्तन परिवर्तन करून घेवया. आमी तांचें वर्तन आसलें कसलेंय जावन तें कितलें वाड आसूं दी तें आमच्या बऱ्या मना देखून स्पंदन करचें आसचें तें. आनी तें बरें स्पंदन केलें जाल्यार एक नर्स शी वील विन द हार्ट्स ऑफ एवरीबडी. नर्सां मुस्तू सेवा दितात तांची सगळ्या रितीन. एका पेशंटाक गुण करीचे जाल्यार तांकां एक चल आसता वेगीनच आनी ह्या व्यक्तीन डिस्चार्ज जावन वसाचे म्हणून ती मुस्तू केअर करून घेतात. थोडे पटी एक दोन सुकी आतां कोणा कडेन मनशां म्हणटाना सुकी जातात इल्ले सुदारसून व्हेल्यार नर्सांनी तांचें काम. आनी एक थोडे आस्पत्रेन तुमी पळयल्यार मुस्तू काम आसता 8 hours 10 hours 12 hours बस आसता तें आस्पत्रेन 6 घंटे पूण स्ट्रेस तितलेंच आसा. मस्तू स्ट्रेस आसता पाटी वचून घरचें काम करायचें हांगा येवनी काम पूण सगळो वेळ बिजी स्केड्यूल. आं तुवें तें सांगतना म्हाका उडास आयलो. पयलें नर्सींग मागीर नर्स उपरांत काजरी जिवन उपरांत कुटुंबा जिवन. हें नर्सींग काजरी जिवन हें वृत्ती जिवन हाच्या मध्ये तुम्ही कसे एक अडजस्टमेंट हाडटात या ताका कसे इंटग्रेट करतात ते काजरी जीवन आणि तुमच्या नर्सिंगाचे वृत्ती जीवन. आता मिलिटरीचो मनीस बॉर्डराक गेलो जाल्यार मुकलो अटॅक करता म्हणटाना ऑटोमॅटिकली तो खंयचो पॉवर येता म्हणून सांगूंक जायना. रेडी जाता वय तशेंच नर्सिंग जीवन तशेंच. कित्याक म्हळ्यार 4 वर्सां शिकताना हॉस्टेल हॉस्पिटल बुक्स थंय ती एक तांचे स्ट्रगल आसता. थंय ती इल्लें सुमार एडजस्टमेंट इन लायफ शिकतात आमी कशें स्ट्रेस मॅनेज करचें गुत आसता. देखून सडावत तुमी पळयतात नर्सां मस्त उलयतात तांचे येतात घुसू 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 करना नासतात म्हळ्यार इट इज अ वे ऑफ रिलॅक्सेशन. कित्याक म्हळ्यार तांचे टेन्शन्स कोणा कडेन मनीस शेअर कनकान घेतात. ते दाळा अनेक नर्स सांगता आले तूं अशें करीजें आसलें म्हणून आयडियाज मेळटात. उपरांत काजार जातात. काजार जाताना काजार जाल्ल्या कुटुंबांत सुरवेक म्हळ्यार थोड्या कुटुंबांनी गुत्त आसता. नर्स म्हळ्यार कळलें जिवन म्हणून थोड्यांक गुत्त आसना पूण लेटर आनी करचें काम पळयतना तांचे लायफ एडजस्टमेंट पळयतना ती सुदारसून व्हरतात. आनी मेन आमची कुटुंबां जर आमकां सपोर्टीव आसात जाल्यार खंयच्याय नर्साक खंयचेंय जिवन बरें करून मुखार व्हरूयात. जायते जाणां कुटुंबां आज तें समजून घेतात न्ही मस्त कुटुंबां आतां समजून घेता. कित्याक नर्साचें काम आतां परत तें म्हणजे कावन्सिलींग आयलो एकलो म्हणा लागलो फादर म्हाका कळटा म्हजी बायल मस्त काम करून येता तर घरचें सगळें काम हांव करून दवरता. हांव म्हळ्यार नीज गे म्हणी सरलें ना चेडे ते म्हळ्यार वय फादर तो सगळें सांबाळटा कित्याक तो म्हणटा तुका हॉस्पिटलान मस्त काम आसा. आनी हांवें नर्सांचे आमच्या सुमार जाणां नर्सांची फॅमिली आनी पळयल्यार तांचे कुटुंबाची तांची भुरगीं सगळीं ती लायफ एडजस्टमेंट डे वन नातावन तो शिकतात. कितले गे हांवें हांव शिकतना हांवें आयकलां तें ताची नर्साची भुरगीं तांकां आतां कोण रांदून आनी वाडटात म्हणून ना एडजस्ट करून शिकतात तीं आनी भुरगीं शिकतात इंडिपेंडंट जावं. आनी अर्लियर कशें म्हळ्यार नर्सींग म्हणटाना आयो जाता गी ना गी तशें म्हणून आसता. आनी ताचें मोतें कितें आयलें म्हळ्यार नर्सींग प्रोफेशनाक इल्लें डिमांड उणें जालें. आमच्या प्रोफेशनाक डिमांड उणें जालें. कित्याक म्हळ्यार इंजिनियरींग
इट वॉज लुकिंग ब्यूटिफुल इंजिनियरिंग कंप्यूटर साइंस एम बी एच आर ओडले पोस्ट मेळटात म्हणून सांगून नर्सिंग ना काम म्हणून पूण आतां परतून लोक पाटी आयलो कित्याक म्हळ्यार एक उडास दोरीचे पिडा आसा आस्पत्र्यो आसात पिडेस्त आसात काली पिडा आसल्यार पावना पिडेस्त दारा बसता आनी आमची कुटुंबां न्युक्लियर फॅमिलीज घोव बायल भुरगीं आतां एकले हुशार ना जाल्यार घरा पळोवन काणकोण कोण आसात तीं पावतात आस्पत्रेकत पय आनी आदल्या काळार कशें तें आब माय मालगडी आसतालें ताप आयल्यार राव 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 पोटी मार तें वखद दी हें वखद दी इल्लें सवकास आयकान घे मागीर आस्पत्रेक व्हर म्हणून आतां तशें न्ही सगळ्यांक आसचें एक भुरगें दोन भुरगें काल जाता कोण ना म्हूण भियान पयल्यांत धांवतात तशें जाल्यार आस्पत्र मुस्त आसात आतां पिडा मुगदाले मुगदाले म्हणटाना आतां कोवीड व्हडलें जायत पिडा आयली आनी त्या टायमार कोण आसली नर्सांत आसली तीं एका कुटुंबाचे सांदे कितली नर्सां घरा वचनासतना हॉस्टेलांत रावून आसली तांच्या भुरग्यां वळांक पळोवंक जाय मेळोंक जाय जावना कित्याक म्हळ्यार तांच्या धर्मान आनी एकल्याक पिडा वचून वचून भुरग्यांक म्हळ्यार ल्हाना भुरग्यांक आनी प्रायवंतांक तांकां इल्लें संरक्षण चड दिजे गुरवारल्यांक चड दिजे आनी आमी भायर भितर येता आसतना घरा भितर आसल्ल्यांक इम्युनिटी उणी आसता ते आमच्या धर्मान तांकां पिडा येत कोण ना म्हळ्यार भियान कितलींगी नर्सां कितलींगी दाकतेरां घंटे काटले घरा हॉस्पिटलांतच आसताले घरा गेल्यारय तांणी डिस्टन्स मेनटेन केल्लें जावन आसा कित्याक म्हळ्यार तें स्प्रेड जावन आपल्या कुटुंबाक सांबाळी जाय पळय हेरांक सांबाळणं आपल्या कुटुंबाकय ताणें बऱ्या तरान सांबाळलें एक वर्तें निदर्शन आमकां पळोवंक मेळ्ळें जायते जाणां म्हणटालीं म्हणजे ल्हान नेणटी भुरगीं तांच्या लगेचत वचूंक म्हाका जावना नेणट्या भुरग्यांक कळीत ना जाल्यार तांणी तें समजून घेवन आनी तांकां पयस दवरून राखिल्लें जावन आसा न्ही गे त्या कुटुंबाची गुत्त आसा नर्स म्हळ्यार कले एक काम म्हणून आनी तशेंच त्या भुरग्यांकी तीं त्या वृत्तेक मर्याद दिवंक शिकतात ल्हानतावनूच ती मर्याद दिवंक शिकतात आनी तांकां गुत्त आसा एक सोबीत वृत्ती आमची हांव ही फस्ट नर्सिंगाक वेताना काल हें नर्स जाता कोण ना हें म्हणून म्हणटालीं कित्याक म्हळ्यार आमी हळू चलतालीं पूण नर्सिंगाक आयल्या उपरांत ते एक काल म्हणजे वील पॉवर डेडिकेशन धैर उर्बा सोडता म्हणटा तुवें एक म्हळें हें नर्सिंग म्हळ्यार फकत इंजेक्शन दिवचें गुळयो दिवचें मात्र न्ही तुमी तांकां एक असले एक परिणतींत वयर हाडटात ट्रेनींग दितात सगळी सिच्युएशन सगळी परिस्थिती तांच्या हातांत तांणी समजून घेवंक आसा आनी त्या प्रमाणे त्या देखून असो नर्सां कंप्लेन करचें आमी आयकना आमकां तसो जालें असो जालें म्हणून तें कंप्लेन करना तांची ड्युटी जाली गेली ते तांच्या तांकां शिफ्टींग ऑफ द गियर्स आसा म्हळ्यार नर्सांक बरें कोत्ता आसा त्या देखून शिफ्टींग ऑफ द गियर सांगत हांव न्हू आनी एका वृत्तेक बऱ्यान शिफ्ट कर कित्याक म्हळ्यार घर घर जाल्यार पण आस्पत्र येता घर कित्याक म्हळ्यार फास्ट जायचे कामां खंय मदें कित्याक म्हळ्यार हांगा आयिल्ले कुडले हॉस्पिटलांत जाल्यार कुडले हँड ओवर करून घेयचे हँड ओवर करायचे टिचरांय जाल्यार तशेंत आतां टिचरां जाल्यार णवतावन चार कॉलेजीन बसलीं म्हळ्यार णवतावन पांच या आठतावन पांच बसलीं जाल्यार पांच तावन आठ वगेत बसूंक आसा गी घरचें कामी जायचें आन्सर पेपरां तें हें दुसऱ्या दिसाचो पाठां सगळें प्रिपेर करायचें न्ही हय सगळें आसा तांचे एक एडजस्टमेंट या इंटग्रेशन बारीक बऱ्यान दीस शिकल्यान आनी हें म्हाका दिसता तांचे तरबेती वेळारच जाल्ल्या बरी कशें आमकां पात्रांक सगळ्या खंयच्या सिच्युएशनांत ती आमी जियोंक आमकां एक तरबेती दितात गे तशें तुमी त्या म्हाका स्टुडंटांक तसले तरबेती दितात स्ट्रेसफूल लायफ आतां आमी कशें स्ट्रेस मॅनेज करयेत म्हणून बॅलंस करून वचचें पडटा आज एक बरो मोगाळी पेशंट मेळ्ळो जाल्यार फाल्यां आनी एकलो दुरसोंचो मेळोंक पुरो वय थोडे पुरपुरे मेळटात थोडे कितले एडजस्ट करतात पूण दोगांयक एडजस्ट करून एक नर्स मुखार आपलें जिवन व्हरून येता देखून आमी केदाळें म्हणचे आमकां इल्लें समजून खावन घेया उरलें आमी बऱ्या तरान करून वेता करेक्ट तें तुवें सांगिल्लें करेक्ट कित्याक म्हळ्यार आज इल्ले पेशंट आसूंक बरो फाल्यां चड पिडेस्त आसूंक बरो हॉस्पिटल फूल जावंक बरो थोडे फटी खाली बेटां आसूंक बरो ते त्या प्रमाणे तुमी एक जीवन करचें जाल्यार आनी तशें एडॅप्ट करचें जाल्यार
ते ट्रेनिंग तुमचे बरे स्ट्रांग असा निगे होय त्या दुगुन त्या ट्रेनिंगच्या अंतु तानी सगळे ॲडजस्टमेंट करूंग शिकला किदा म्हणला मुस्तु सब्जेक्ट्स असा होय होय आता नर्सिंगाक शिकताना आता फर्स्ट इयर अंत सायकोलॉजी एक सब्जेक्ट असा सोशियोलॉजी सब्जेक्ट असा हां सोशियोलॉजी म्हणताना हर एक व्यक्ती एक लो व्यक्ती तर तेंसर काले सगळे वयर से केला असा तुवें तर एक नर्स जाऊन कशें एडजस्ट करचें स्टुडंटांक आमी पयलें तो शिकयता पूण खंय उपयोग करचे म्हणून तांकां उडास आसचो ना पूण कामाक एक पटीन देंवलें म्हणटाना देखून इंडियन नर्सीस अमेरिकन जावन सगळ्यांनी डिमांड आसा जायते जाण डिमांड कित्याक म्हणल्यार आमकां इंडियन नर्सीसांक आमकां एवरी एस्पेक्ट ऑफ लायफ एवरी एस्पेक्ट ऑफ द सोसायटी एवरी एस्पेक्ट कल्चरल जावन दी कले जावन दी सोशल जावन दी कल्चरल जावन दी हर एकांत कशें एडजस्ट कर मुखार वचचें म्हणून आमी शिकता वय एडॅप्टेबिलिटी बरी आसा वय एडॅप्टेबिलिटी बरी आसले देखून डिमांड चड येता आनी म्हाका दिसता नर्सां थंय आनी एक मनोभाव आसा चड आनी चड आमी शिकत जाय चड आनी चड नवे नवे नवीन रितीन विन्यास म्हणटा पळय आमी त्या प्रमाणे आमी आमचे नर्सिंग जॉब करीत जाय कित्याक म्हणल्यार टॅक्नोलॉजी टॅक्नोलॉजी इज फास्ट मुवींग आदी म्हाका कितले कश्टांनी करी जाले लेबर वॉज मोर कळ्ळें फिजिकल लेबर वॉज मोर आतां इट इज ऑल टॅक्नोलॉजी टॅक्नोलॉजी म्हणटाना ह्युमन टच जाय जस पडटा कित्याक म्हणल्यार पेशंटांक अल्टिमेट काले जाय म्हणल्यार ह्युमन टच तें ह्युमन टच एका नर्सान दिजस पडटा देखून कितलेय टॅक्नोलॉजी मुखार गेल्यार रोबोटाक आनी रावयल्यार एक नर्सान दिल्ल्या बरी केर दिल्ल्या बरी जायना देखून ह्युमन टच आसल्यान टॅक्नोलॉजी कितली इम्प्रूव जाल्यार ताच्या बराबर आमी मुखार वचचें पडटा पेशंसी नवे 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 आशे येतात पूण ह्युमन टच एक उडास स्टोरी जे आमी कित्याक म्हणल्यार ह्युमन टच ना जाल्यार नर्सीस नाका म्हण जालें गरज ना गरज ना पूण तें कले इंस्ट्रुमेंट आसूं दी कलेय आसूं दी तें ऑपरेट करूंकय एक नर्साक गुत्त आसा जी पूण एक नर्स मुखार आसा जाल्यार एक व्यक्ती आनी त्या पेशंटाक काल जाता म्हणल्यार हां एक मनीस आसा म्हजे पासून नर्सिंगान तुमी सेवा दिता आसतना समस्या येवचेत तुवें एक दोन तीन पटी सांगले थोडे पटी लोक आमकां पिडेस्तेस पळयतात म्हण तर कसलो समस्यो या कसलो दबाव तुमचे वयर आसता पयलो दबाव म्हळ्यार आतांच्या काळार कितें म्हळ्यार आस्पत्रेंत कितलीं नर्सां जाय जे पळय तितलो वर्क फोर्स तें आसना वर्क फोर्स उणो आसता आमी काम चड आसता स्टाफींग लेस स्टाफ्ड अंडर स्टाफ म्हणून ना लेस स्टाफ पूण वर्क तितलेंत जायचें काम तितलेंत आसा वय आनी आदी जनरल वॉर्डां चड आसतालीं दोगां नर्सां जाल्यार दिसतात पेशंट आतां सगळ्यांक प्रायवेट वॉर्ड्स जाय प्रायवेट रुमां म्हणटना कितलें काम सडटा आनी पेशंट्सी कशें म्हळ्यार ते एक्सपेक्ट मोर हांवें तुमकां म्हळें एक्सपेक्टेशन्स हर एका की तांकां एक्सपेक्टेशन्स आसात पूण एक्सपेक्टेशन आनी हांगा हांगासर आमी पळयचे वर्कलोड कितलो आसा म्हणून वर्कलोड एक्सपेक्टेशन्स मॅथ्स जाता की ना गे म्हणून ते एक प्रॉब्लेम्स येतात न्यू न्यू टॅक्नोलॉजी येताना इन पार वचचें पडटा थोडे पटी काल जाता म्हळ्यार सडा थोडी नर्सां काल जाता सगळो दीस ड्युटी करून पुरो आसून जाता घरा वेतात घरचें काम करताना खंयची टॅक्नोलॉजीचे अप टू डेट करूंक की तांकां पुरसत आसना धडे पटी ते धडे दुरसोने मेळटा पुरपुरे दुरसोने तुवें काम करूं नाय हे सगळे आमचे पार्ट एंड पार्सल ऑफ लायफ धडे पटी जोर करतात धडे पटी इक्विपमेंट्स मेळनात एमर्जंसी टायमार तशें सुमार प्रॉब्लेम्स आसतात पूण एक पटी दोन पटी करेक्शन्स मेळटना ऑटोमॅटिकली ती कशें एक पटी जाल्ली सूख आनी एक पटी जायनातल्या बरी एक नर्स पळयत ते नर्सिंगाचे हांवें पळयलां मस्तू जाणा आतां स्टुडंटां जावन दी हॉस्पिटल स्टाफ नर्सीस जावन दी टिचर्स जावन दी कोणी जावन दी एक पटी जाल्ली सूख आनी एक पटी जायनातल्या बरी सगळ्यांक एक पटी इन्फॉर्मेशन दिवन सोडटात समजून घेता आनी करेक्शन करतात करेक्शन करता आतां म्हळ्यार हॉस्पिटलांत आनी जाल्यार आतां मॅट्रन एक स्टाफ आतां एक कली मनीस सूख जाली मे बी इट इज अ अननोन एरर नॉट अ नोन एरर अननोन एरर अननोइंगली एक एरर जाला
तर काले करतात इमिडिएट फुल वर्कफोर्साक आपोवन इन्फॉर्मेशन कर दितात आले असे एक अननोन एरर जाऊंक पुरो सो यू सी दॅट इट डजंट अकर आनी इट बी ते एक हेल्प जाता हर एक नसाक आनी मुखार ते एक एरर जायनातल्या बरी चडव जावन पळोवन खान घेतात पूण आतांच्या काळार म्हळ्यार एक्सपेक्टेशन हांवें म्हळ्यार टॅक्नोलॉजी एक्सपेक्टेशन मिसमॅच आनी वर्कलोड वय थोडे मोठे आसता आमी पैशे दिता हांव आमी बील बारीक करता हांव त्या देखून एक्सपेक्टेशन तुवें एक्सपेक्टेशन म्हणटा ना म्हाका ही कारण हे गेल्लें जाल्यार एक्सेप्टन्स गेल्लें जाल्यार इल्लें बरें आसतें आसलें पूण आमी पुराय कितें सांगूंक जायना कित्याक म्हळ्यार ते म्हणटात हांव पे करना गे हांव इतलें दिना गे त्या पूण आमी समजून घे जाय ती मनशां तांकांय वर्कलोड आसा स्टाफ उणें आसून काम चड आसा जाल्यार तांणी धांव जाय कितलें म्हूण जाल्यार तितलें एक सृश्टी घे दोन ती काम करता आसतना आमी पिडेस्तांनी इल्लें कॉपरेट ह्या पिडेस्तांच्या कुटुंबाचें न्ही इल्लें पिडेस्तांनी कॉपरेट करचें म्हूण च्या की कुटुंबाचें न्ही कॉपरेट करचें कित्याक वता तुका जायते क्वेश्चन खंयचे पिडेस्तांनी तेजे कुटुंबाचें म्हूण न्ही त्या देखून आमी तें समजून घेतले एक तर म्हज्या कुटुंबांत एक नर्स आसली जाल्यार तिका कितलें दबाव पडटा आसा म्हाका इल्लें दुखतें आसलें न्ही गे आनी तेच प्रमाणे आमी समजून घे हर एकल्यांनी तें समजून घेतलें जाल्यार नर्सिंग बारीक बरें जावंक आसा आनी तांची सेवाय बरी वय आनी एक काल लागून तें आवय आनी आवय बरी हे दोन हांव आतां नर्सा करून आवयचें आसतना जाल्यार तिणें आवय जावन काम करूंक जायना आवय बरी सेवा दिवेत वय आवय बरी मात आवय बरी म्हणून एक उडास दवरचें ते दाळा ऑटोमॅटिकली तें आमचें ओवर एक्सपेक्टेशन्स आसात पण एक्सपेक्टेशन ओके ओवर एक्सपेक्टेशन्स उणें करचें पडटा आनी इल्लें आमी परफेक्शनाक पळयता थंय जायचें तशें जायचें कंपेर करता हांव न्ही त्या हॉस्पिटलांत तशें आसलें ह्या हॉस्पिटलांत तशें आसलें ती नर्स दुसरी ही नर्स दुसरी ही शिकताली ती शिकून ना इल्ली तेंगे तेच प्रमाणे आमी इल्लें एडजस्टमेंट केलें जाल्यार बरें आसा आतां तुवें सांगिल्ल्या प्रमाणे थोडे पोटी तुमीच इंजेक्शन दिवचें पडटात गुळयो दिवच्यो पडटात थोड्यो दाखतेर आसनांत त्या वेळार तुमी हे कसो असलो दबाव आयल्यार समजून घेवन ते वृत्ती मुखारसून व्हरतात ना युजली आमच्या वृत्तींत कशें म्हळ्यार स्टँडींग ऑर्डर्स म्हणून आसतात ओके स्टँडींग ऑर्डर्स म्हणून आसतात आतां कॅज्युअलिटींत आतां एक आतां रातीक 11 वरार सडन पेशंट आयलो जाल्यार दाखतेर आसना तडेने कडेन दाखतेर आसतात रेजिडेंट मॅडिकल ऑफिस आतां तो रावंड्साक गेलो हांगासर दोगां नर्सां मात्र आसात तर पेशंट आयिल्ले कुठलें कितें करीचें म्हणून एक स्टँडींग ऑर्डर्स प्रोटोकॉल आसता हर एका आस्पत्रेंत आसता आनी ती त्या स्टँडींग ऑर्डर प्रोटोकॉला प्रमाणे काम करतात आनी थोडे पटी काल जाता म्हळ्यार आतांच्या काळार हांवें एक पळयलां हर एकल्यां कडेन तो गुगल बाबा हातांत आसा गुगल बाबा गुगल बाबान तूं सर्च करशी जाल्यार हर एक वस्त कालिंगी चॅक करतना लास्ट कॅन्सराक तो वचून पावल्ली आसा तुका आन्सर कालां कालें मेळटा तशेंच तेड्यांनी कालें करचें आस्पत्र व्हेल्ल्या कुडलें कालें करीचें म्हणून ही तेंत हांव कालें सांगता न्हय तुवें तशें करीचें आसलें अशें करीचें आसलें म्हणून ना कोणीय कशें कशें करूंक जायना स्टँडींग ऑर्डर्स प्रोटोकॉल आसता त्या प्रोटोकॉला परमनंट वेतात आतां फस्ट एडमीट जाल्ले आयिल्ल्या कुडले ते नॉर्मल वायटल्स म्हणटात आमी बी पी आनी हें सगळें चॅक करनंत ना त्यो पेशंट मस्तो सिरियस आसलो तांणी इमिडियट आय सी यू घाली जें आसलें म्हणून पूण सिदा आय सी यू करूंक जाता की थंय कालेक हाडला व्यक्तीक म्हणून तांकां आय सी यू घरांक उत्ता आसाचें न्हय तर स्टँडींग ऑर्डर प्रोटोकॉला परमनंट वेतात आनी बेजीक चॅकअप आनी करीचें देखून मुख्य जावन हांवें कालें म्हणचें म्हळ्यार वैद्यकीय क्षेत्रांत कोण काम करतात पळय नर्सां आनी दाखतरां वयर पयलीं तुमचें पातयेनी तांचे वयर दवरात पातयेनी गरज तो दाखतर वा ते नर्स तुका वायट जायचें म्हणून काम करना ती ह्या मनशाक कशें राखून वर येत म्हणून ह्या मनशाचो जीव कसो राखून वर येत म्हणूनच चिंतात शिवाय पळय जीव वांसोंक पळयता शिवाय जीव काडूंक कोणी पळयनात पूण आमचे सडन प्रोटोकॉल्स आसात ते आमी फॉलो करचे आसचे पडटा हांवें म्हजे कुशे प्रमाणे करूंक जायना आतां म्हज्या कुटुंबासो येवन दी या तो बायलो येवन दी कॅज्युअलिटीक आयल्यार ओलो प्रोटोकॉल तुवें फॉलो करचें म्हणटना फॉलो करचें देखून हांवें मेन म्हणचें डॉक्टर शॉपींग आतांच्या काळार तेंत जालां आज वखद दिलें म्हूण
तीन दीस वखद घालून घेतात सुमार जाऊन आमनान एकल्याकडे वेतात होय तेंच आतांचे प्रॉब्लेम जाऊन जा होय ते का म्हणतात डॉक्टर शॉपिंग आदले विंडो शॉपिंग आले आता डॉक्टर शॉपिंग जाता अस्पत्र जाऊन अस्पत्र एक बेस्टे तरी वेतात ना अरे एका व्यक्तीक हांवें सांगचें की ते म्हणल्यार वैद्यकीय क्षेत्रांत डॉक्टर जावन दी नर्सां जावन दी फिजिओथेरपिस्ट जावन दी कोणीय आसूं दी पयले तांचे वयर पातयेनी दवरचय आनी तांचे खातीर एक मागणें करा देवा तिणें बरें कर करेक्ट रितीन सोंपे रितीन म्हज्या ह्या व्यक्तीक कोण हुशार नासल्या व्यक्तीक वयर घालचें बरी तिची मोत उजवाडाय म्हणून ते जाणा आमी मागणें करतना आमचो ही टेंशन एक पटी उणो जाता ना जाल्यार तांचे उठो आमी बॉम मारले जाल्यार परिस्थिती काले करूंक जाता एंग्जायटी जाता एक आकांत आमचो आकांत आमी तांचे वयर घाल्यार तांकांय आकांत र कित्याक म्हळ्यार रातीक सडा सगळीं पिडा सुरू जावची मॅक्झिमम रातीक न्हय होय रातीक 12 वरार तूं आस्पत्रेक व्हरताना तांकांय आतां डॉक्टरांक कॉन्टॅक्ट करचें एक आकांत जाता आनी एक कडेन आपयल्यार आपोवन हाडीचे हांगा हांगा पळयचे ह्या मनशाकी पळयचे आकांत आसताना आमी इल्लें चिंतून व्हरून पळयल्यार सुलभ पूण मेन इज काले उरता प्रोटोकॉल आसता स्टँडींग ऑर्डर्स प्रोटोकॉल तुमी फॉलो करी जाय त्या दुकानदारांक तुमकां कळटा तें करी जाय आनी त्या प्रमाणे तुमी वेतात दुसऱ्यांक सांगल्या प्रमाणे न्हय तुमच्या त्या वृत्तींत तें तुमकां शिकयलां न्ही गे होय कितें म्हळ्यार थोडे पटी तुमी आयकलां आसतले ताणें इंजेक्शन दिलें तो मेलो म्हणून ना तें एक स्टँडींग ऑर्डर आसता आतां इतलें इतलें अशें अशें आसल्यार अशें अशें आसल्यार दाखतर ना जाल्यार तुवें अर्ले इंजेक्शन दिवेत ते स्टँडींग ऑर्डर दॅट इज अ लिगल ऑर्डर वय लिगली तर लिगल प्रोटोकॉल तशें जाल्यार कांय सूख जायना ती एक सिस्टम तुमी फॉलो करून येतात वैद्यकीय क्षेत्रान तें बरें तें नॉर्मल कित्याक की म्हळ्यार हर एक ती एक सिस्टम आसता आनी तें आमी फॉलो करून येता आसतना मात्र बरें जावचें न्ही गे आनी ती पत्येणी लोकान ह्या पिडेस्तांनी तुमचे वयर दवरली जाल्यार खंडीत जावन जायते बरेंपण जाता आनी हांवें आयकलां प्रतिभा जायते जाणां मलगड्यांनी मनशे आसा हॉस्पिटलांत जावन भायर येता आसतना तुजे खातीर मागतलें हांव बाये नर्सांक सांगचे आसा ताणें तुजे खातीर पळय तांचे कडेन कांय ना कित्याक म्हळ्यार थोडे जाणें परिस्थिती मस्त गंभीर आसता पयशे ना कांय ना जाल्यार ते न्हू भायर येता म्हणटा तुजे कडेन मागतलो हांव बारीक बरी सेवा दिली कित्याक म्हळ्यार अखेर अखेर जाता म्हणटाना तांकां कळटा होय आपूण कशी आयिल्ली आपूण हांव कशी भायर वेते आसा म्हणून फुल्ल सडा वचून फुल्ल क्रेडीट दाखतरांक दितात वय दाखतरान व्हडल्यांक दाखतरांक क्रेडीट दिता वय दिजे दिजे तांचे तांणी तांची सेवा केली पूण नर्सांकी तुजे क्रेडीट दी कित्याक म्हळ्यार सगळो वेळ तुजे उठो आहली ती तुज्या गरजे आकांताक पळोवन आहली ती पूण तांचे मागणेंच पुरो आमकां वय कित्याक म्हळ्यार सगळ्यांत आमकां पळयत आसतना दाखते जावं दी नर्सां जावं दी कितें मनोभाव पिडेस्तांनी आसा गे म्हळ्यार तांचे उलोवणें तांचे मुखामळ तांणी आसचे तांचे आसचो हे करतना म्हणटात तो दाखतर जाय म्हाका तेत्त दाखतर सुद्दां वतात येत्ते नर्स मेळटा घेवन पळयतात आनी ती नर्स आयली जाल्यार हां म्हाका कांयच बेना म्हणटात आनी तसले एक आमी तांचे ते दृढ मनोभाव वय आनी तेच ना मात्र आमची पातयेणी ते जर दवरली जाल्यार बरें जाता आतां एक व्हडलें चॅलेंज प्रतिभा कित्याक म्हळ्यार ह्या कोविडांत पळयलें जाल्यार जायते जाणां तुवें तळ आमी सांगिल्लें जावन आसा हे कोवीड परिस्थितींत पिडेस्तान तांच्या खातीर नर्सांनी डॉक्टरांनी सडीत वावरी जाय पडलें आनी ही परिस्थिती आसतना तुमची मनोस्थिती कशी आसली म्हणयात तूं एक नर्सींग कॉलेजी प्रिंसिपाल जावन तुका चड म्हायती आसा बरोबर ती मनोस्थिती कशी आसली मस्त स्ट्रेसफूल लायफ मस्त स्ट्रेसफूल लायफ बॅलन्स करूंक मस्त कश्ट कित्याक म्हळ्यार पाटी पळयतना कुटाम मुखार पळयतना पेशंट हो व्यक्तीकी आमची गरज आसा त्या व्यक्तींकी आमची गरज आसा पूण कोवीड म्हणटना सुरू एक पटी एक कवचेनी बे सगळ्यांकी उठले दाखतरां जावं दी नर्सां जावं दी आस्पत्रेन जावं दी कोणी आसा जाल्यार एक पटी एक कवचेनी उठली पूण उपरांत आमची वृत्ती आसा पळय ती हाचे खातीर सेवा खातीर कित्याक जर आज हांव धांवली जाल्यार फाल्यां म्हाका पाटी येवंक जाता ना देखून नर्सां आनी दाखतरां लास्ट मुसरी स्ट्रोंग रावली कित मस्त जाणांनी आपले जिवूय दिलो पूण ह्या कोवीड रित ही कोवीड सिट्युएशन आनी वर्ल्ड वॉर सिट्युएशन ऑलमोस्ट सेम म्हणून येत
ते कशे देशा खातीर आमच्या बॉर्डरार कितलें व्हडलें झगडें जाल्यार रे फायट करून रावले गे. तशेंच हे कोवीड सिट्युएशन येताना दाकतेरां नर्सां हॉस्पत्रांत आसले सगळे सिबंदी झाडचीं पुस्तेलीं तावन धरल्लीं एक्सरे टॅक्निशियन लॅब टॅक्निशियन सगळीं मात्र स्ट्रेस मोस्ट हायस्ट स्ट्रेस वन आवट म्हणल्यार बरी जालें वन आवट सिंड्रोम मुस्त जालें पुरासन म्हणल्यार कितले गी दीस कंटिन्युअस ड्युटी कालें करचें म्हणून आनी तेंत सेम सिट्युएशन इवन ऑल द कॉलेज टिचर्स हे फेस करते आसात फादर आतां जायते तांकां स्ट्रेस आतां पोस्ट कोवीड सिट्युएशन आतां टिचर्सांक सगळ्यांक फेस करतात कित्याक म्हणल्यार एवरीवेर वर्क इज डबल्ड अप डबल्ड अप करेक्ट चड जालां एक्सपेक्टेशन चड जालां आनी भुरगीं घरा आसलीं ऑनलायन कालें शिकल्यान गी नात गी वय आनी हें सिट्युएशन इवन नर्सीस ऑल्सो तांचीं भुरगीं इस्कॉलाक वेतात न्हय वय तांणी तें मॅनेज करचें मॅनेज करचें न्हय पूण कितें देवाची एक दया आसा देवाची दया आसा केल्ल्या कामाक देवान प्रतिफळ एक ना जाल्यार एक रितीन दाखयला दाखयला खंडीत तेंचो प्रतिभा हांव सांगतालो की दाळे सांगून अशें आतां ह्या परिस्थितींत आमची गरज लोकांक आसा त्या देखून आमी भितर बसल्यार जायना आमी वचून जायते सेवा दी जायत आनी ते म्हाका दिसता जायते नर्सांनी हॉस्पिटल स्टाफान दाकतेरांनी केल्लें जाणूच इवन पोलीस डिपार्टमेंटान तांचे स्ट्रेस पळयलें जाल्यार कितले कितले दीस ते घरा वचोना न्ही आनी त्या वेळार भियान धांवना ते एक हांव कितें सांगतालो आमी भियान धांवचे न्ही गट आसा जाय आनी आमचें कितें बरें करूंक जाता तितलें करीत जाय आनी आमकां देव राखतलो तें तुवें सांगिल्लें देवान आमकां बऱ्या तरां राखलां म्हूण सांगलें हेपटी न्ही आनी एक एक हांव सांगूंक विसरलें ते कोवीड किट घालून काम करतना तांची स्थिती कळली म्हणून पळयल्ल्याक मात्र गोत्तू भोगल्ल्याक मात्र गोत्तू आपलो सत्त स्वास उन स्वास हांव पाटी खान घेता भितरल्या भितर गुडांत भायर इतलेंच दिसता आतां फुल्ल आनी त्या जाल्यार त्या टायमार थोड्यांनी सांगिल्लें आसा घरा येवन तें खाण खंयच्या संवसारांत आसा म्हणून तांकां कळनातलें खंय ते एक सुद्दां पूण हरये काका आमी म्हणजे देव वय देवाची दया आनी ताचे काकूत वय आनी ते जायते आमी भोगलां न्ही गे वय आनी एक कवरेन पळयलें जाल्यार कोवीड 19 उपरांत थोड्यांक देवाचो व्हरतो अनभोग जाला वय आनी मनशरुपी मनशांक देवाचो अनभोग जाला आनी एका तरान आमी म्हणत जाय तर म्हणजे सेवा वर्तीस लागनी कित्याक जायती मिनात घरान जावन दी आनी एक म्हाका बरें लागलें कितें म्हणल्यार तुमची ती अडॅप्टेबिलिटी आसा पळय खंयच्या सिच्युएशन कशें तुमी चेंज जायचें आसात पळय तेंच आमकां एक बरें एग्जाम्पल प्रतिभा तें बरें कित्याक म्हणल्यार तूं खंयचें सिच्युएशन येवं दी त्या सिच्युएशन तुमी रेडी ताकात म्हणून दिसता वॉरियर्स म्हणटात त्या खातीर तो वॉरियर्स म्हणटना म्हाका तो उडास आयलो आनी तशें तर जावं दी बरें म्हण वय कितें आमच्या यंगस्टरांक हें कितें संदेश दिवंक शकता हे प्रतिभा यंगस्टर्सांक युजली हांव सेकेंड पी यू सी जावन मुखले वृत्ती जिवनाक कोण प्लॅन करते आसात तुमी एक नदर घाला आमच्या प्रोफेशना वयरी नर्सींग प्रोफेशन जर तुका सेवा दिवचो मनोभव आसा उंचाय स्थानाक पावचे दवरलो मनोभव आसा या तुका एक आशा आसा भायल्या गांवांक वेची काले एचिवमेंट करचे आमच्या प्रोफेशनान एक ल्हान व्यक्ती जावन जनरल नर्सींग जाल्ल्या की आज सपोज डॉक्टरेटे करियेत एक काले म्हणटात एच आर मॅनेजर जावन काम करियेत हॉस्पिटलांत तांकां हें केलें एम बी ए आतां एम बी ए आमचे हेल्थ केअर सर्वीस आसा ते एम बी ए आसा तुवें हॉस्पिटल ॲडमिनिस्ट्रेटर जावन काम करियेत पब्लीक ॲडमिनिस्ट्रेशनांत काम करियेत मुस्तू सेवा मुस्तू रितीन तुवें काम करियेत तशें जाल्ल्यान ही एक प्रोफेशनाकी एक नदर तुमची घाला केदाळे सुरसुरे भोगचें नात हांवें एक सांगचें नर्सींग जाल्ल्यांक काम ना म्हूण ना काम आसास ना म्हूण केदाळे आसास काम आसास पूण इनिशियल स्ट्रगल्स लेटर अ हॅप्पी लायफ अ कंटेंटेड लायफ अँड मोर ओवर अ ब्लेसड लायफ खंडीत जावन बोवा परबायेन तें सगळो एक व्हरतो संदेश आमकां दिलोय आनी पळय तें एक तुवें सांगिल्लें आसा एम बी ए करियेत आमी हॉस्पिटल मॅनेजमेंट करियेत हॉस्पिटल ॲडमिनिस्ट्रेशन करियेत सगळें थोड्यांनी म्हणजे म्हाका एम बी ए मात करूंक जाय हांगाय आसा एम बी ए
आता हमें मुझे MBA इन हेल्थ केयर सर्विसेस सिक्किम मणिपाल यूनिवर्सिटी तो उनके ला वही हम कहते हॉस्पिटल लाइन इन काम करे क्वालिटी कंट्रोलर जाऊन का आता मुझे क्लासमेट्स कतारांत क्वालिटी कंट्रोल मैनेजर जाऊन काम करते आसात हॉस्पिटलांत नर्स एजुकेटर्स जाऊन काम करते आसात न्यूट्रिशन न्यूट्रिशन जाऊन काम करते आसात एंड काउंसलर्स आता जो काल पळयल्यार हर एक यंगस्टरक इतले टेंशन आसता इस्कालाचे टेंशन आसा पेरेंट्सांचे एक्सपेक्टेशन अगेन आमी फुलफील करूंक जायना काउंसलर्स जाय एका नर्साक एक काउंसलर जाऊन काम करयेत नुस्तू रितीन खंयचे तुका एरियाक वचूंक जाय बेसीक नर्सींग कर मुखार वशेत आनी तुका चड करसी ना ना चड करच ना वय आनी ताका मस्तो वांटो आसा थंय लोन आसा लोन आसा स्कॉलरशीप आसा मस्त आसा आतां मातशी कोंक तुका मन आसा आनी तुका चॅलेंज आसा तुका वांटो जायते आसा न्ही आनी खंयचे तुका एक जर तुका एप्लाय नो रिप्लाय एक आदलें तें तुका नाका जाल्यार म्हाका एप्लाय केल्ल्या कुठले रिप्लाय जाय जाल्यार आमचें प्रोफेशन दी बेस्ट प्रोफेशन बरें आसा मिनिमम पोजिशनारी रावंक जाय जाल्यार रावयात करेक्ट आतां जनरल नर्स जावन नंतर रावता म्हळ्यार राव तोंद्र ना कोणीय तुका भायर घालना कित्याक म्हळ्यार हेळल्ल्याच्या चड एक्सपिरियन्स जाल्ल्या बरी तूं सुपर पर्सन जाताय वय दीस वय चड पॉलिश जावन चड शाईन जाता तो शायनिंग चड जाता यू बिकम डायमंड वय करेक्ट आनी डायमंडाक वॅल्यू दीस येता येताना चडता शिवाय केदाळे देवा परजळ उणो जायना परजळ उणो जाय चड आनी चड मापान जाता म्हाका उठो आसलो प्रदेप तुवें सांगता आसतना थोड्यान येवन मनशे आसा पद्रप जाता की म्हळ्यार ना म्हाका क्रिकेट प्लेयर जावंक जाय म्हाका लॉयर जावंक जाय म्हाका धाकटें तेदाळे मनशे आसले पद्रप जाल्यार हें सगळें जाऊयात हें सगळें जाऊयात तेचो तुवें सांगलें बरें नर्स जाल्यार हें सगळें ती म्हाका एक भाग घेवयात न्ही गे आनी तसलें एक बरेंपण तुमच्या वृत्त्यांत आसा तर प्रतिभा कसे एक वृत्ती सेवा खासरी जीवन नर्सिंग कुटुंबा जीवन सगळे आटापून अपुरबाय तरान आम्ही एक बरी जीवन जियेत आणि बऱ्या जीवनाक जाय जाल्यार अवकाश हांगा आसा तुका नो रिप्लाय म्हणल्यार केन्नाच येवचें ना केदाळे तुका रिप्लाय आसात तुवें खाली आसा हांव म्हळ्यार थंय इमिडियटली तुका पिकअप करूंक जाणी आसात आनी असलें वर्तें म्हण त्या तृत्यांत आसलें म्हण आमकां तुवें बऱ्या तरान दाखोवन दिलाय जायती म्हायती आमकां तुवें दिली प्रतिभा आनी तुजो अमूल्य वेळ आमच्या सांगात तुवें खर्चिल्लो ह्या वेळार घरा धांवन वचून आसा जाय आसलें जाल्यार तूं आमच्या सांगात आसाय तुजो हेरा वयर मोग स्टुडंट वयर मोग आटापून दाखयता देव खंडीत जावन दराळ मापान तुका आशिर्वाद घालून दी आनी सर आमच्या कापुजीन फ्रादींच्या नांवें तूं कापुजीना वचूंक लागशिल्लें पळय तूं कापुजीना गेल्यार तुमच्या कुटुंबांत आमकां एक स्पॉन्सर तुमी दिल्लो जावन आसा आनी हें सगळें तुमचें बरें म्हण आपतेस्तां कापुजीन सांगता तुवें आसून आमकां एक हें आसलें आसा तशें कार्यक्रमांत भागीदार जावन सगळ्या विक्षकांकी बरें एक म्हायत तुवें दिलाय त्या देखून सगळ्या कापुजीन फ्रादींच्या नांवें सगळ्या विक्षकांच्या नांवें हांव तुका वर्त्या दरान धन्यवाद पाठयता अवकाश दिल्ल्या की देव बरें करूं तुमकां